सरकार आर्थीक संकटात सामाजिक येवजण्यो अडकल्यो। हांव जाणत आशिल्लो एक दीस हे संकट येतलें म्हणून। दोत्तू अप्पा, कसले संकट आयला रे? आगो, सरकारा कडेन सध्या पयशे ना, कळ्ळें तुका? सरकारान जाहीर केल्ल्यो येवजण्यो मुगो चालीक लावपाक आडखळ येवंक लागल्या। दोत्तू अप्पा, सरकाराकडे पैसे ना तुका ते आता कळ्ळे, आणि ते बी पेपर वाचून? म्हाका हे पयलींच 8-10 दीस पयलींच खबर आशिल्ले। अब्बा, सरकाराच्या अर्थीक खात्यात काम केल्ल्या भशेन उलयता मुगो तूं? सांग म्हाका, तुका कशें कळ्ळें तें? आमची बायलांची पावर कितें कमी तर? आगो अमृत्या, ही पळय आतां पेपरान खबर आयल्या न्हू, ही ह्या वार्ताहराक काल काय पयर कळ्ळें आसतली। तूं म्हणटा तुका 8-10 दीस पयलीं कळ्ळें म्हणून। म्हणटच तूं कितें सुपर फास्ट रिपोर्टर जाला तर? तशें न्हू रे दोत्तू अप्पा, आमच्या त्या वाड्या वयल्या मरे महिला मंडळाची मिटींग आसली रे। ती आतां नवरात्रीच्या निमतान दांडिया, गरबाच्यो सर्ती आयोजीत केल्या न्ही रे आमी। आमच्या कमिटीन मरे ती पेडणेकर आनी सालेलकराची बायल आसा रे, ती बीजेपी महिला मोर्चाच्या कमिटीन आसा। उलयता मरे दोत्तू अप्पा, तिणें ही गजाल आमकां सहज सांगली। आनी बीजेपीचे जे मेंबर ह्यो बायल्यो आसात पळय, तांकां ही सगळी गजाल खबर आसा। मालकिरियात 40 डोनेशनां मागतात, डोनेशनां घेतात, रातच्यो फ्रांसिका 12 वचून पार्ट्यो करतात। तुमकां मरे सारकी बुद्ध शिकयता। डोनेशनां जाय तुमकां। भोसत्या तांबडोसो जाला रे, आनी कोणाक गाळयो घालता रे? ना न्हू अमृत्या, हे लोकांच्या गामा कोणत्याचे पयशे लाय करून वतात मुगो, आनी 12 पासून पार्ट्यो करतात मुगो साऱ्याच्यो। अरे जालां कितें? जाण मरे दोत्तू अप्पा, हे वाड्या वयले तोंडाल भुरगे लोकां कडसून डोनेशनां एकठांय करतात, आनी प्रोग्राम करनासतना मरे हे सगळे खर्च करून रातच्यो 12 पार्ट्यो मरे करतात। कोण ते भुरगे? अरे आयज मरे म्हाका दिसतून मेवळे थिंगा, तांकां बरोच दिलो च्या बिवन सारकोच। हय गो भोसत्या, तूं मातसो आतां थंड जा पळोवया। आगो, तोंड जावन उपयोग ना, हांकां मुगो सांग सोलून काम ना, सोलून कोर्टीक म्हणून सारके लोकांक नाडटात सारके। हो गे, हो पेपर वाच। सरकारा कडेन खंय पयसो ना। अरे दोत्तू अप्पा, पयसो उरतलो खंयचो? खाल्लो मरे सगळो लुटून तेंच्यांनी। ती बायलां म्हणटाली मायनींग बंद करून खंय सरकाराक चड फटको बसला। सरकारान जे फुडारी असतात पळय गो, मुखेली असतात, तांच्यांनी मुगो दूरदृश्टी दवरून मुगो येवजण्यो आंखपाक जाय। एकदां आपूण सत्तेर आयलो काय ना, हांगा प्रत्येक जण आपूण देव समजता, आपल्याक जाय तशें करता। कळ्ळें तुमकां? नाका जाल्ले प्रकल्प हाडप, कोट्यांनी रुपया खर्च करप, आनी अर्द्यार तो प्रकल्प तसोच सोडून ते कोट्यांनी रुपया खर्च केला ते उदकान घालप। कोण विचारपी ना। तेच म्हणटा हांव, असो तरेन रूट मारल्यार सरकार थिगून पयसो उरतलो खंयचो गो? खरें सांगता हांव, सरकारान मरे सरसकट मायनींग बंद करून लोकांक मरे सामके त्रासान घाल्या। सावड्डे, उजगांव, दिवचलचे लोकांची मरे मनस्थिती सारकीच ना, आनी ते बाबडे मायनिंगाचेरूच निघून आसात मरे। आगो, तूं म्हणटा पळय ती 100% गजाल खरी, पूण सगळ्योच मायनी मुगो कायदेशीर आशिल्ल्यो अशें ना। आतां जालां कितें, सुक्या बरोबर ओलेंय जावपाक लागलां। सोळा खंयचे दोत्तू अप्पा, आतां ते करपोंक लागला, करपोंक। मायनींग बेल्टान खंय मरे सगळ्या लोकांचे पाशयेंस सोंपलां आतां। कितें जालें जाणा मरे, हे लोक मरे मायनिंगाचेर निघून आसले, आनी 4 पयशेय मेळटाले, म्हूण तेंच्यांनी शेतां बितां करपाची सोडून दिल्या। खरें तें। पयर म्हाका एकटो सांगतालो, मायनींग जर अशें आनी खूब तेंप बंद उरलें न्हू जाल्यार सगळ्यो भानगडी वाडटल्यो, लोक रस्त्यार येवंक लागतले म्हणटालो तो। येवंक लागतले खंयचे? ऑलरेडी रस्त्यार लोक येयले। सारकें। आतां ते रस्त्यार लोक येवपाक लागले मुगो, ते इल्ले मुगो बेशिस्त जातले। मागीर कोण तरी तातलो एकटो मुगो फातर बी घेतलो कितें तरी, आनी कोणाचे तरी शेवटान मारतलो। घे मागीर सगळ्याक बोबाद, धांवपळ आनी कितें म्हूण सोंसू नाका। मागीर पुलीस येतले, लाठीचार्ज ऑर्डर, आनीक बोबाद। घे मागीर लॉ आनी ऑर्डर प्रॉब्लम, मागीर आनी सोंसू नाका। कितें जातलें पळय, तातूंतल्यान मरे भानगडी वाडटल्यो, आनी सगळ्या संवसारभर आमच्या गोंयचें नांव मरे पिड्ड्यार जातलें। एक मरे चुकीचो संदेश वतलो की गोंयान अत्याचार चल्ल्यात, हिंसाचार चल्ल्यात, थंय रावप सोशीक जायना आतां म्हणून। म्हणटकूच पर्यटक येवप बंद जातले। राज्यांतले येवचे ना आनी भायले येवचे ना, सगळो टुरिजमाचेर सुद्दां परिणाम जातलो। मागीर मायनिंगय बंद आनी ट्युरिजमय बंद, गोंय आमचें सोंपतलें मुगो इतक्या। पूण पर्रीकरा कडेन जादू आसा म्हणटालो न्हू रे? आगो, कसलीय सवंगां मनशान घेवं येता, पूण पयशांचे सवंग घेवंक जायना अशें हांव म्हणिना। पर्रीकार म्हणटालो, विरोधी पक्ष फुडारी आशिल्लो पळय तेन्ना तो सदांच हेच सांगतालो।
तो ऐका ते कितें रे काचापूल सो जावन आयला अरे वयर रात्री अंजुना एकल्या गांधी नावाच्या मनशाक धरला. गांधी दत्तू अप्पा महात्मा गांधी मेल्यार 50-60 वर्सां जाली न्हू रे. अगो महात्मा गांधी न्हू गो, हा एकलो गांधी नावाच्या मनशाक अंजुना धरला. ह्युमन रायट्स प्रोटेक्शन संघटनेचो गोंयचो मुखेली गोंय तो. वयर राती गोंयमूठ पुलिसांनी ताका धरलो. ह्युमन रायट्साच्या नांवान खंय तो लोकांक धमक्यो दिवन टोपयो घालतालो, लाखांनी रुपयाची खंडणी घेतालो. अरे तोच मरे तो सगळ्या राजकीय फुडाऱ्या वांगडा रावन पेपरार फोटो घालतालो तो. पर्रीकारा बरोबर ताजो फोटो आसा खंय, सलमान खुर्शिदा बरोबर आसा खंय, वद्रा बरोबर आसा खंय, बाबूश मोन्सराता बरोबर लेगीत आसा खंय. हय, हे ह्युमन रायट्स म्हणजे कितें रे गोंयना. ह्युमन रायट्स म्हणजे मनशाच्या अधिकारा खातीर संरक्षण करपी संस्था. म्हणजे कितें केलें तर त्याने? अरे वयर खंय तेणी एका हॉटेलवाल्या कडल्यान जबरदस्तीन खंडणी वसूल केली. तो अप्पा हांवें तुका ओदय सांगलेलें पळय, तो डोनेशन घेता खबर असलोच बांगडो येवं. हय रे बाबा, सोंसपाचें ना, कोणाचेर विश्वास दवरपाचो आनी कोणाचेर ना हें कांयच कळना. पळय मरे आतां कोणाच्या नांवान कसल्यो कसल्यो संस्था तयार जातात आनी स्वताच्या स्वार्थाक लागून ह्यो असल्यो भानगडी जातात. वचप ते असले लोक असल्यार फुडें कशें जावपाचें रे दत्तू अप्पा. म्हाकाय तोच प्रश्न पडला. प्रत्येक जाणांक मुवो जाय फक्त पयसो आनी पयसो, मागीर तो कसोय जमो म्हणटात ते. लोकांकडे पयसो आसलो मरे, पूण हेराकूय दिसता कितें आपले कडेन असोच पयसो आसचो आनी वरत गाडयेतून भोंवच्यो कश्यो. अरे पूण प्रामाणीकपणान पयशे जोडटा तातूंत जें समाधान आसता पळय तें मरे फटींगपणा करून मेळिल्ल्या पयशांत नासता. जाणा मरे, आमच्या गोंयांत खंय बेस्ट एडमिनिस्ट्रेशना खातीर इंडिया टुडे पुरस्कार मेळ्ळा. मायक्रो इकॉनॉमी क्षेत्रांत हो पुरस्कार मेळ्ळा खंय. कितें जाला मरे, इंडिया टुडे वर्सान वर्स असले पुरस्कार दिता, बरी गजाली. देशांतली सगळीं राज्यां आनी युनियन टेरिटरी म्हणजे केंद्रशासीत प्रदेशांक एकठांय करून तांच्या खंयच्या बऱ्या राज्यान जावं केंद्रशासीत प्रदेशांत बरो वावर केला पळय तांकां हो पुरस्कार ते दर वर्सा दिता. पयलीं केन्ना केन्ना गोंयांक मेळ्ळा हो. म्हणजे गूड गव्हर्नन्साक लागून मरे हो पुरस्कार. हय हय, वाडटे म्हारगाये पासून लोकांक थाकाय दिवपाक उबारिल्ली पावलां, पेट्रोलाच्या दरांत 11 रुपयाची क्रांतिकारी कपात, साबार कल्याणकारी येवजण्यो आनी प्रशासनात शिस्त हे सगळे सरकारान केला पळय त्या खातीर मरे गोंयांक हो पुरस्कार मेळ्ळा. हय, तूं हो पुरस्कार घेवपाक चीफ मिनिस्टर पर्रीकर वयतलो खंय. पुरस्काराचें बरें आसा रे. सध्या सरकारा कडेन पयशे ना ताजें कितें काय म्हणटा हांव. कितें? सरकारा कडेन पयशे ना? कितें म्हणलें गो तूं? म्हणजे तूं कितें पेपर अर्दकुडत वाचता? ना. पेपरान आयला मरे. हा, गोंयांक पुरस्कार मेळ्ळो हें तुवें वाचलें आनी सरकारा कडेन पयसो ना हें तुवें वाचूंक ना. ना रे तो हालीं आमी पेपरूच पळोवंक ना. बरें तें सोड. विष्णू वाघान खंय मरे रिझोफोनिया गेमी गोंयांत ऑर्गनायज करपाक सारको विरोध केला. अरे सध्या काँग्रेस पक्ष पडला थंड, कळ्ळें तुका. म्हणटकूच तो विष्णू वाघ पळय आसा तो मदीं मदीं ऑपोजिशन लिडर कसो जावं विरोधकाची भुमिका घेता. विष्णून तेन्ना मिडियम ऑफ एक्सट्रॅक्शन प्रश्नाचेर तसोच विरोध केल्लो खंय. अरे आतां कितें जालां मरे, ह्या भाजप आघाडी सरकारांत मरे विष्णूक 2-2 पदां आसात. म्हणजे कसल्याय गजालींचो विरोध केल्यार चड पदां मेळटा काय कितें. कितें आसा मुगो, सरकारान रावून आपल्याच सरकाराचेर टिका करप म्हणजे खरें म्हणजे बरोबर न्हू. पण आतां लोकूय हुशार आसा, लोकांकूय कळटा कितें तें. कारण खंय लुसोफोनिया गेमीची नेटान तयारी केल्या मरे. आनी जर विष्णू वाघ अडखळ हाडूंक लागलो जाल्यार फुडें जातलें कशें. अरे पर्रीकर बाब मरे सगळें जाणा कोणाक पळय कसो हँडल करप पळय तो तें. हय मरे, तशें जाल्यार सरकारी तिजोरेन पयशे ना ताजें कितेंय तरी कर म्हणून सांग ताका. हांवें आनी एक गजाल आयकल्या. आतां विष्णू वाघाक खंय मरे तांबडो दिवो मेळपाचो आहा. तांबडो दिवो? हो आनी कित्याक रे बाबा. आगो विष्णू वाघाक खंय आतां पर्रीकार कॅबिनेट दर्जो दिवपाचो आसा, म्हणटकूच मागीर तांबडी दिव्याची गाडी आसात भोंवपाक. बरें मरे, कित्याक विरोध केल्यार एवॉर्ड मेळटा. अरे एवॉर्ड रिवॉर्ड काय आनीक कितें तें मागीर पळोवया. पूण म्हाका ही जी खबर मेळ्ळा न्हू ती 99% सारकी आसा. पूण राव रे दत्तू अप्पा, तांबड्या दिव्याची गाडी फकत मंत्र्याकूच मेळटा न्हू रे. आगो आतांच्या तेंपाक कितें जालां न्हू, सरकारां सांबाळून दवरपाक तरेतरेचे कसरती करच्यो पडटा. जर सरकारांतले 1-2 आमदार जावं मंत्री जर कितें हालचाली करता म्हणून जर मुख्यमंत्र्याक कळत न्हू जाल्यार तांकां थारोवपाक मुगो मागीर फेरबदल म्हणून करतात, नाल्यार आनीक कितें तरी मंत्र्यांची पदां वाडयतात, नाल्यार कसले तरी थारावणे करून तांकां पदां दितात. दिगंबर कामतीचें सरकार सत्तेर आसतना खंय आग्नेल फर्नांडिसाक ईडीसीचो चेअरमॅन आसलो म्हणून तांबड्या दिव्याची गाडी दिल्ली. हय रे,
आणि मोदी सरकारान आनी एक नवे हे प्रकार सुरू केल्लो, पार्लमेंटरी सेक्रेटरी म्हणून करप, ताकाय तांबड्या दिव्याची गाडी दिवप चालूच आशिल्लें. म्हणजे एका वाटेन तांबड्या दिव्याच्या गाडयांचो आंकडो वाडतच वचप आणि दुसऱ्या वाटेन राज्याची अर्थीक स्थिती खालावत वचप हें नाका जाल्लें मरे. अजब है गोवा के लोक, अशें तेन्नाच्या प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेरून म्हणिल्लें. आता ह्या संकटांतल्यान भायर सरपाक गोंयकार आनी गोंयचें सरकार कितें चमत्कार करता ते पळोवचें पडटलें. जय लोकशाय. लोकशाही.